मेगा प्रोजेक्टाचो आनी तो इश्यू जाल्लो आहा आनी खास करून तो ते घरांक लागून ओपन स्पेसीचेर ती घरां दाखोवंक ना म्हणून तर ते कितें पळय कशें आहा गजाल हो विशय मानेल बाब 2016 विशय हो हातून तुका सांगता म्हणल्यार 16/9/2016 ही फायल इनवर्ट जालेली कळ्ळो तुका न्हू ताका कंस्ट्रक्शन लायसन्स दिलेलें ताका 2016 मागीर तेजे ते मंच आहा पळय तेंच्यानी कंप्लेन घातली ते प्रोजेक्टाचेर आनी ती मंच घालून मागीर शोकेस नोटीस काडली आनी पंचायतीन रिवोक केली केन्ना रिवोक केली 2017 रिवोक केली फायल मागीर तेंच्यांनी ती चॅलेंज करून टेक्निकल क्लियरन्स TCPन हाडून 17/3/2022 ताका क्लियरन्स ताका दिलेला एप्लिकेशन फॉर लायसन्स कळ्ळो न्हू आनी आमी पावला ऑगस्टान 22 तारखेक 2022 पावला आनी हांगा हे टेक्निकल क्लियरन्स बीन ताका जाल्ले म्हणजे 17/3/2022 दिलेले ताका मागीर लेटर ते तुका म्हणजे कित्याक लोक सांगता ह्या विशयाचेर हे तुमकां कळपाक जाय हो विशय आतांचो न्हू हो विशय पयलींसूनच आसा मागीर जेन्ना एप्लिकेशन ताका लायसन्स ताका इश्यू करपाक लागले जेन्ना तेच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीन चॅलेंज केली आनी डायरेक्टर पंचायतीन ताका इश्यू करपाक लागली आनी तो मॅटर डिस्पोज जालो 6व्या म्हयन्यान 2022 ताका ही ऑर्डर येयली की ताका दिवची म्हणून तुमची पंचायत येवच्या पयलीं हय आमी पंचायत पयली आमी ऑगस्टान पावला 22 तारखेक आनी तेंची मॅटर डिस्पोज जालोलो 20/6/2022 आमी पावलेलो ऑगस्टान आनी हो विशय हो कंटिन्यू जालो ना न्हू आतां हांवें लागून तांकां हांव कित्याक तुमकां सांगता हांवें तुमकां कळपाक जाय की हांवें डिस्कशन केलें फॅमिली बाबतींत लागून आर्ग्युमेंट केलें की दोनाय पार्टी लागून बसून हांवें तांकां आपयल्ले आनी हेजेर असो विशय म्हणून तांकां मांडलेलो पूण कशें आतां जेन्ना ऑर्डर येयली तेन्ना सेक्रेटरीन कितें सांगलें सरपंच आपल्याक ही ऑर्डर ही फॉलो करची पडटली कित्याक 7 days ताका लायसन्स दिवचें पडटा म्हणून म्हाका तेणी मिटींग घातले पूण हो विशय आतां कोर्टान जर ऑर्डर येयला हांव काय फुडें वचोंक शकना म्हणून तुका खबर आसा कित्याक लागून जेन्ना कोर्ट जर ऑर्डर दिला हांव सुप्रीम कोर्टा वयर आयज म्हाज्या वयर BDO आसा BDO डायरेक्टर पंचायत डिस्ट्रिक्ट आसा त्या लेवलाच्या प्रमाणे म्हाका तो गायड म्हाका फॉलो करचो पडटा की हांव डायरेक्ट दिला म्हणून हांव रिजेक्ट करूंक शकना पूण हांवें तांकां सांगलें तुमकां जर कितें टॅक्निकल कितें आसा त्या प्रमाणे तेणी कंप्लेन घातली आमकां की सरपंच हो प्रोजेक्ट रिवोक करचो म्हणून मागीर रिवोक करचो म्हणून ते मागीर आमी ते फॉरवर्ड केले आमी फोर्टनायट मिटींग घेतले आनी आमी TCPक लेटर धाडले तरी पूण तो म्हणजे कंप्लेनर म्हाज्या फुडें येयलो आनी ते सांगले की सरपंच TCPची कोण येवंकूच ना म्हणून हांवूच तांकां घेवन TCPन गेलो TCPन घेवन तेंकां ऑफिसर कडचो अपॉयंटमेंट घेतलो आनी ते ऑफिसराक आपोवन हांवें इन्स्पेक्शन घेतलें इन्स्पेक्शन करून तेणी तो कितें करपाक जाय तो रिपोर्ट ताका आमी रिमांडर लागून पोतून धाडले आनी लँड एंड सर्वीस ताकाय आमी लेटर धाडलेले आसा म्हणजे करपाक लागून म्हणून ताका तांकां सांगलें जो पर्यंत तुमचो सॉर्ट आवट जायना हांव डिस्कशन करता की तुमचें तें काम बंद करचें म्हणून हांवें ताका त्या बिल्डराक खातीर इन्स्पेक्शनाक जो बिल्डरूय येयलो सगळे येयले आसले घरकारूय आहले आनी मागीर तेंचे तो बिल्डर जो कोण इंजिनियर आसलो तेवूय आसलो आनी तेजेर डिस्कशन जालें आनी मागीर तेंकां सद्याचो स्टॉक आसा पूण ते कितें म्हणटा डायरेक्ट रिवोक कर म्हणटा रिवोक कर म्हटल्यार कितें कशें गजाली म्हाकाय प्रोसिजर लागता तुका आमचो मानेल बाब तुका खबर आसा हांवें तिका सांगलें कितें पळय हांवें TCPक लेटर केलेलें आसा लँड सर्वीस लेटर केलेलें आसा म्हाका TCPचो रिपोर्ट येवं दी लँड सर्वीसचो रिपोर्ट येवं दी तेजे प्रमाणे हांव फुडलें डिसिजन फोर्टनायट मिटींग आतां करतलो पूण ऑलरेडी तांकां सांगता फाल्यां तांकां स्टॉप नोटीस हांव काडटलो तें पूण तुका डायरेक्ट स्टॉप नोटीस काडपाक मेळटा काय म्हणटा आंटील एनालिसीस दाखोवंक जाय न्हू कितें तरी तें तुका हांवें आनी ते कितें म्हणटा की पळय आतां हांवें तांकां सांगलें कित्याक लागून की हांवें तुमकां स्वताच लास्ट ग्रामसभेकूच काबार सांगलें बाबा पळय हांव काम कर तुमी जर काम करता तुमी म्हाका डायरेक्ट इन्फॉर्म करूंक शकता तांकां सांगलेलें हांवें आनी आयजूच तांकां तेंच सांगलां की एक तर बंद काम आसा तें सॉर्ट आवट करपाक जाय कितें खंय मिसअंडरस्टँडींग जाला कितें बरें तांकां सगळें घेवन बसून तें करपाक जाय आनी तें पळय कशें हांव तें सॉर्ट आवट करतलो ताका सांगलां त्या प्रमाणे आतां ती जर रिवोक करता पळय हांव डायरेक्ट रिवोक करूंक शकत ना म्हाका फोर्टनायट हांव एकलो सरपंच म्हणून म्हाका फोर्टनायट मिटींगेक घालचें पडटा आनी म्हाका रिपोर्टाकूय रावपाक जाय रिपोर्ट TCPचो रिपोर्ट येवं ना लँड एंड सर्वीसचो रिपोर्ट येवं ना हांवें 10 तारखेक रिमांडर धाडलेलो की रिपोर्ट म्हाका दिवचो म्हणून आनी आमी इन्स्पेक्शन बीन करून गेल्ले ते